आज सरकार जे भारतीय जनता पार्टीचं सरकार जे आसा खरोखरच इतले मग्न आहा इलेक्शनाच्या ड्युटीन इलेक्शनाक आमदार चीफ मिनिस्टर गोंयचे स्टेडीची वर पावता आनी गोंयांत डेलीचे डेली प्रॉब्लेम चालू आहा गोंयांत डेली आता इतकें उलोवंक सोदता आतां 4 आमचे गोंयचे भुरगे बाबडे कण्ण भुरगे डेड जावन गेले आनी मेन म्हणजे अशें आहा कितें आसा पळय हे आमी लायटीचे जे कनेक्शन करतात आनी कितें करतात तर हांव म्हणटा जेन्ना एक कामदार तो लायनमॅन असो तो एक आनी कोणाचो जो खांब्यार वयर चडटा पळय तेन्ना ताका करंट पास जाता कसो हांव म्हणटा तो करंट तुमी ऑफ करून चडयना पळय म्हणजे हेचेर कितें तरी म्हाका अशें काण दिसता हे आमी शिरीस मागता पळय गोंयकार आमकां शिरीशी दिये म्हणून पण हे शिरीशी दितात आनी होच सरकार तांकां मारता अशें तरी आमकां दिसता कित्याक जेन्ना लायनमॅन लायटीच्या खांब्यार चडलो आसता पळय तेन्ना ताका खंयसून वचपाक कसो कॉन्टेक्ट जाता रे तेजो मेन शूज ऑफ करून चडना तो आनी तो मेन शूज परत तो वयर आसता चालू कोण करता पूण हांव इतलें सांगूंक सोदता आमच्या ह्या BJP सरकारान तर काही एक डिसिप्लिन आसा तांकां फक्त जाय त्यो खुर्च्यो आनी तांकां लुडमार करून गोंयांत आमच्या लुडपाचें आसा तर बारीक जर बसत तुमी जाल्यार गोंयांत कितें चल्लेलें आसा आज जो सुदीन ढवळीकर जो म्हणटा तो जेन्ना जेन्ना निवडून येयल्लो आसा पार्टीक जे पार्टीक तो केल्लो आसा ते पार्टीचो सत्यानाश केल्लो आहा आनी त्या लोकांचो सत्यानाश केल्लो आसा पळय तो काँग्रेसीन गेलो काँग्रेस ओपोज केली तेणी एमची तर सारकी सोंपयल्ली आसा एमचीचें नांवूच ना करून दवरलेलें आसा तर म्हाका सांग तूं ह्या फाटल्या आमदाराक हे BJP सरकार तर बरो म्हणटा आनी हेजेर तुमी पळोवंक शकता आयज सरकार कसो चलता तो भुरगो यंग 34 वर्साचो भुरगो 34 years old लायनमॅन तो लायटीच्या खांब्यार चडलो पोटाक लागून कोण काम करता प्रत्येक जाण भुरगे आयज आमकां जॉब सोदता आनी ह्या सरकारान जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर जो आसा वा सुदीन ढवळीकर ताका हांव सांगून करता गाबत्यांक गोरवां आनी भटांक तारवां गाबत्यांक गोरवां आनी भटांक तारवां हे सुदीन ढवळीकराच्या कारकिर्दीन जवळ जवळ 4 भुरगे आमचे पिड्ड्यार जाले 4 भुरगे पिड्ड्यार जाले एक बिरनोड्याचो भुरगो बिचोलचो भुरगो आतां कोलवाळचो भुरगो आनी मांद्रेचो भुरगो हे भुरगे एकदम घरांतले संवसार करपी भुरगे एकटो फाटल्या दिसांनी एकटो लग्न जालो 6 म्हयन्यांनी भुरगो पिड्ड्यार जाल्लो आनी हो सुदीन ढवळीकर सांगता एका वाटेन इलेक्शनाच्या बाबतीन सांगता तो 40,000 मतांनी खंय भारतीय जनता पार्टी सरकार खंय फोंड्या तालुक्यात निवडून दितलो 40,000 वोल्ट जे आसा वोल्टेज जी आसा लायटीचो करंट जो आसा हे भुरग्याक मारलो आनी जितो मारलो मरे तूं अरे सुदीन ढवळीकर तुका हांव स्पश्टपणे सांगता रे आयज तुजे कडेन जमाना तुमचे कडेन सरकार चलोवंक जमाना लोकांक मरे जिते मारूं नाकात तुमचे कडेन जमाना न्ही घरा बसात हे भटपण करताले न्हू तेजेरूच तूं कसात घे आनी पोट भर तुका स्पश्टपणे सांगता आमी तुका खरो म्हणजे तूं आयज वैयक्तीक आयज सांगूंक जाय आसलें आपूण बाबा चुकलो 4 भुरगे पिड्ड्यार जाले तुका काळीज आसा रे तुका भुरगो आसा मरे तुका चेडो आसा मरे तुजे चेड्याक तूं आतां पॉलिटिशियन करतलो आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी जिते मारतात रे तुमचे कशें घट्टाण जातले पाड पडटले आमकां खबर ना हे भुरग्यांक तुमी जिते मारता आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आनी ते बी तुमकां दिसता हांगा कितें पयशे दिवन तुमी कामां करतात असे भुरगे फाटल्या दिसांनी घेतलेत तुमी आनी आमच्या भुरग्यांक जर तुमी सेफ्टी दिवंक शकना न्ही तर तुमी बाबा सोडात ते तुमकां निवडून तुमी लोकांचे जनतेचे काम करूं शकना तुमचे जमाना आतां गोंयचो CM खंय आसा रे तो खंय आसा रे तूं खंय न्हिदलो आयज उठ आतां तुजो अमित शाह येवपाचो 24 तारखेक ताका सांग कसलें प्रोटेक्शन गोंयकारांक दिता ते डेलीचे डेली एकटो भुरगो मारता डेलीचे डेली एक्सिडंट जाता डेलीचे डेली चोरी मारी लोकांच्या घरांत वचोन मरे लोक मरे आमचे ते मडगांव दिसाक तशेंच जाला लोकांक म्हळ्यार प्रोटेक्शन ना लोकांची घरां फोडटा पोलीस कितें करता पोलीस इलेक्शनाच्या फाटल्यान पडलेले आसा आमी गोंयच्या जनतेक सांगता हे आमी हेजेर एक्चुअली मरे आमकां बऱ्या दिसांना उलोवपाक येयले आमी मिडियाक रिक्वेस्ट केले मातशें येयात तुमी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज मग्न जालेले आहा इलेक्शनाच्या बाबतीन गोंयच्या लोकां बद्दल कांयच पडलेलें ना हे पोटा फाटल्यान आपले पडलेले आहा लोकांच्या हेजेर मरे लोकांच्या मतांचेर हे आपली घरां दारां आपल्या पिढी हे पयशे करपाक फुडें सरलेले आसा हेंचे कडेन आसले कितें आनी जालें कितें रे हेंचे पयसो येयलो खंयसून आमी गोंयच्या जनतेक सांगता हे भुरगे आमचे पिड्ड्यार जाल्लेले आसा न्हू आयज जो भुरगो जाल्लो हा पिड्ड्यार न्हू सुदीन ढवळीकरान आयच्या दिसा खरो जो जाती खरो जो कास्ता तो जर आसा न्हू सुदीन ढवळीकर आयच्या दिसा तेणी राजिनामा दिवपाचो खरो जर आसल्यार दिवचो म्हाका दिवचो ना तो दिसचोच ना कित्याक दिवचोच ना हो मनीस जो आसा न्हू शेड्डो कसो खंयच्या पार्टीन घुसता हो तेणी सांगूंक जाय
आयज फाटल्या दिसांनी म्हणटा तो काँग्रेस पक्ष सोंपलो म्हणून. काँग्रेस पक्ष सोंपोंक ना. तूं मनशांक सोंपवला आयज. तूं मनशांक सोंपोवपाक येयल्लो आसा. पक्ष केन्ना सोंपना. तुका आयज सांगता हांव. सुदीन ढवळीकारा तुजें नांव घेवन सांगता. तुका चॅलेंज करता हांव. तूं जबाबदार आसा हेका. हो मनीस जे मेल्लेले आहा भुरगे आमचे हे मेल्लेले आसा आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 4 भुरगे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा. तूं जबाबदारी घेतली. आपूण जबाबदारी कसली जबाबदारी घेता रे तूं. जबाबदारी कसली घेतलो तूं. कोणाची जबाबदारी घेतलो. आमी आयज प्रेस माध्यमांतसून अख्खे गोंयकारांक सांगूंक करता हे भारतीय जनता पार्टी सरकार आयज लोकांचे जिवाचेर मरे घरदार आपली भरतात आनी लोकांची घरां खाली करतात. हो भुरगो 34 वर्साचो भुरगो पिड्ड्यार जाल्लो आसा. तेणी आजून पासून तो वचून सांगूंक ना. आता हो इंजिनियर येयला, चीफ इंजिनियर येयला, तो ताका आपणाक कांयच खबर ना म्हणटा. हांगा पळय विद्युत भवनात अख्खे गोंयचे इंचार्ज ताका विचारले, काही मिडियांनी विचारले ताका कितें खबर आसा का म्हणून. तो म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना. अरे काय खबर ना. हांगा तुका पयशे कितले दिसाक येता ते खबर आसा. हे इंजिनियराक दिसाक पयशे गजून टेंडरासून गजून येता तांकां पयशे खबर आहा. खंयच्या दारांसून फाटल्या दारांसून बॅगा खंय ते खबर आहा. पूण हो भुरगो पिड्ड्यार जालो हेका खबर ना खंय. असल्या 14 सरकारान तुम्ही ह्या ढवळीकारांक कित्याक घेतात. ताका तुम्ही डायरेक्ट भायर मारचो. आयज आमी अशें हांगा फाटल्या दिसांनी थोडी अशी गजाल आयकलेली आसा. आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हाची गाडी खातीर पंक्चर जाली जाल्यार त्यो दुसऱ्या पुलिसाच्या गाडयेन बसपाक तयार ना. आनी आतां जर पयशे तो गेल्ले फावट तेजे 2 गाडयो आसतात. एक स्कोप आसता, एक फाटल्यान खाली गाडी वयता. तो स्वता तुमी सेफ्टी 2 गाडयो घेवन भोंवतात. आनी आयज जो एक लेबर आमचो गोंयचो ते काम करता ताका सेफ्टी नाका म्हणटा. तर अशी सेफ्टी जर तुमी दिवंक शकना जाल्यार हांव डायरेक्ट सांगता. आमचो सीएम म्हणटालो आपूण 10 वर्सां सरकार चलयलो. अरे कितें चलयलें तूं. तुका हांव एकूच सांगता, तुका जर सरकार चलोवंक जायना तूं डायरेक्ट रिजायन जा आनी तूं एक आमदारगिरी म्हणून कर. तो मिनिस्टर जे मुख्यमंत्र्याचे लायकीचो ना अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक आयज जे पर्यंत बीजेपी सरकार गोंयांत येयल्लो आसा आयज तुज्या 10 वर्सां कारकिर्दीक कितले एक्सिडेंट, कितले मर्डर, कितले रेपी, कितले चोरी कितें जालां ते आमनीच विचारलेले आसतले. हे उलोवन मिडिये कडेन आनी मिडिये भाव बाबडे हे काडून लोकांच्या फुड्यान घालता तरी तुमकां बीजेपी सरकार कांय पडलेलें ना. पूण हांव एकूच सांगता, तुका जर सरकार चलोवपाचो आसा आमच्या सीएमान सांगूंक सोदता ह्या ढवळीकाराक आयज 24 वरां पयलीं ताका तुजे पार्टींतलो भायर मार आनी तूं दाखय कित्याक आपूण खरो एक गोंयचो एक सीएम आनी गोंया खातीर खरें काम करता. तेन्नाच तुका आमी मानूंक शकता. नाजाल्यार आमी मानूंक शकना. इतलें सांगून हांव मिडियेक देव बरें करूं म्हणटा. आता हेड ऑफ फॅमिली कोण गोंयचो सीएम न्ही. गोंयचो सीएमा शिवाय तुका काय जायना. आता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सेपरेट मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आहा ताका. सुदीन ढवळीकाराक फक्त बॅगा जाय. तांकां लोकांचे काय पडलेले ना. सीएम हो जो आहा न्ही ढवळीकर बॅगा दीत जाल्यार तो काय उलयना. लोकांचे काय पडलेले ना. सेफ्टी गोंयकारांक कांयच ना. आमी गोंयच्या जनते कडेन आनी सांगता सुदीन ढवळीकर आनी हे जे मनीस जे आसा आनी गोंयच्या लोकांक काम करिनात ते. आनी आतां इलेक्शन म्हणटकूच प्रत्येक फोंडा तालुक्यातल्या अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी हे तुमी उदाहरण घेयात. आमचे गोंयचे भुरगे काम करून जर जॉबाक पयशे दितात, हे लायनमॅनांक पयशे घेतात आनी कसले पयशे घेतात आनी हे भुरगे आमचे पेरंट्सांकडे दिता पोटाचे खळगी लागून. गोंयचे भुरगे आमचे सेफ्टी कार्ड मेळना सरकारा कडल्यान. हे सरकार निश्चित करता. तुम्ही RTI बीन घातल्या की डिपार्टमेंटान अजून मेरेन जावं फायनान्शियली कितकी सेफ्टी. पळय आतां दीस इज 4th डेथ म्हणटा त्या वजन आनी प्रत्येक फावटी ढवळीकर कितें म्हणटा की आपूण इन्क्वायरी सेटअप करतलो. ती इन्क्वायरी खंय पावता, कशी पावता, ताजो निर्णय कितें येता आज पर्यंत लोकांक खबरच ना. आनी म्हणूनच आमी प्रत्येक फावटी पळयतात एक केस जाली कांय जाणी परत आनी एक केस जाता आनी रिपिटेड जातात. त्या खातीर म्हाका दिसता की बाबा ही यंत्रणा चलोवपाक सक्षम ना आनी सोडपाक जाय हो डिपार्टमेंट. नाजाल्यार सीएमान एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय ताजेर की बाबा समज म्हणून तूं हें चलोवपाक शकना जाल्यार तूं तें खातें आहा तें रिजायन जा आनी तूं एक आमदार म्हूण राव. कारण कितें आसा हें रिस्पॉन्सिबिलिटी खातें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD खातें. कित्याक आमी पळयता मेजर जे पळय आतां डेथ जातात ते रस्त्याचेर जावपाक लागल्यात, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जावपाक लागल्यात, उडून जावपाक लागल्यात. त्या खातीर आमकां एक दिसता आनी भिरांत लोकां मदीं पातळयल्या की हें जें पळय कितें तुमी यंत्रणा चलयतात त्यो लोकांक तुमी रस्ते दिवपाक म्हणटात, मागीर तुमी कितें म्हणल्यार उदकाच्यो मागीर इलेक्ट्रिसिटी ज्यो यंत्रणा तुमच्या हाती भायर गेल्यात त्यो तुमच्यांनी कंट्रोल करपाक जायनात. त्या खातीर म्हाका एक सीएमा कडेन एकच रिक्वेस्ट आसा की तुका समज म्हणून तूं खरोखरच पारदर्शी समज म्हणून तूं हें दिवपाक जाय सुविधा जाल्यार ह्या ढवळीकाराक तूं काडून उडय. कित्याक आतां 4 जाण डिपार्टमेंटाचे आनी खास करून एक हेल्पर जे गरीब वर्गांतल्यान आयिल्ले तांचे फक्त आपलो रोजगार जो पाहिजे आपलें पोट जें पळय चलतालें तें तुमचें हाजेर चलतालें कितें तरी सर्विसाचेर चलतालें.
एक कुटुंबाक एकलोच मनीस आपले चलयतालो घरदार चलयतालो आनी असल्या कुटुंबाक समज म्हणून तूं समज म्हणून धीर दिवपाक शकना समज म्हणून तांकां न्याय दिवपाक शकना जाल्यार तुजी आनी कांय गरज ना म्हाका दिसता ढवळीकार तूं रिजायन जा तुजी आतां गरज ना कळ्ळें तुका एमजी पक्षाक तुवें काबार केलो सोंपयलो आनी एमजी पक्षाक आतां मागलेली ना जेन्ना गाडी जेन्ना हांगा लायनीचेर चलता सायडीचेर सुपरवायझर जेन्ना गाडी जेन्ना खांब्याचेर जेन्ना कोण कोण चडटा न्ही तेन्ना तेणी आमकां हातीन दिसता मरे कोणाच्या हातीक बेश्टे प्लास्टीक घातलेले आसता पांयांक सेफ्टी शूज नासता तेन्ना आमकां कळटा न्ही हे कळटा आमकां तेंचे कडेन हातीन कांय दिसता हें दिना म्हणून कसले तांकां गव्हर्मेंट प्रिकॉशन कांयच दिना म्हणून आयटीआय मागोवंक गेले आयटीआय आज यो फाल्यां करतात ते काही डॉक्युमेंट अवेलेबल आसा म्हणटा काही डॉक्युमेंट अवेलेबल ना म्हणटात ते हे आयटीआय डॉक्युमेंट जे आमी तेंचेर मागोवंक वयता न्ही आयज यो फाल्यां यो परवा यो आयज यो काय फायदो ना आयटीआय मागून हेंचे कडेन आयटीआय मागले